नंदिनीस नजरियाक तुमचं स्वागत. आज हम मशिंगा संगा पल्लेचे सनापळ करतास ताका कसकसाने इंग्रेडियंट्स जेवका म्हणून हांव सांगता. मशिंगा संगा पल्लो ताजे ते नारू हें पुरे कांड पल्लो मात्र दवरला. मागीर मिरसांगी घाट मिरसांगी, चिंचाम, हिंगू, तांदूळ हांवें तिंबन दवरला. मागीर सोय कितली जेवका म्हणून तुले करता सोय घालची, मीठ इतली बग जेवका. आतां सांगता हांवें 2 पाव तांदूळ हे 2 वेळा धुवन 2-3 वेळा धुल्ले. मागीर तांदूळची तिंबा घाल्ले, 1 घंटो तिंबा घाला हांवें. आतां वांटूचें आसा हें. तांदूळ घाले, आतां सोय चडती घाले तिके सन्ना पडचे की लायक जाता. हांव एक सादारण 1 वाडे गेले दिसता तांत 1 वडा सोय. हाका मिरसांगे वापस भाजू का म्हणना हांव अशीच ती घाट मिरसांगे अशीच घालता आनी चिंचाम घालता. आनी थोडे उदक घालून घेवन मस्त पातळ जेवचें ना जे पोळ काडचें इतलें हें जेवका दाट जेवका. थोडे उदक घालून वांटुया. आनी चिकेची ल्हान जेवका म्हळ्यार मिरसांगी केलो अशेंच हिंगा पिठी घालता. म्हळ्यार ते समा मेळना येतात वाटीतान घाल्यार समा मेळना येता मागीर पीठ टेस्टे हिंगा पळय समा येयला लायक. मीठ घालता. ಅಪ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ ಗರ ಕರಿಯ आता पीठ आमट घालता. आता या पीठ असना तांतू हांव थोडे पीठ एक सणा आयदनां काडटा. इथे म्हळ्यार मेगेलेगी कॅबेज शिंदिलेलो आसा. कॅबेज आनी पियाव घालून एक सन्ना पळय नमुने करता ती. आतां हांव मशिंगा संगा पल्लो सोडोन आनी दवरला ताजी करता. तशी तुमी पीठ करतना एक चडते केल्यार थोडे पीठ कांड दवरून तुमगेलेगी मिठा घाल्यार साल आसल्यार 1 मुष्टी साल लास्टाक हे पिठाक वांटून मिक्सीर दाखोवन पीठ काडचे वेळार 1 मुष्टी साल वांटून घालून करीत. एक मिठा घाल्यार कीर्ल आसल्यार एक इतली मुशी कीर्ल घालून घेवन किर्ला सन्ना पडो साला सन्ना पडो एक कॅबेज आनी पियाव घालून सन्ना पडो मशिंगा संगा पडो सांचे करीत. मस्त नमून वेरायटी करीत. पीठ हें एक रेडी आसलें जालें करता आनी चिके चडते केल्यार ಸ್ವಲ್ಪ कांड दवरून वेरायटी करून खावयत. आतां इतलें पल्लो आसा हे 1 वडा 2 उदकांत एक धुवन काडटा. हे आता सण कट करून घाल्ल्यार ताका मशिंगा संगा पल्ले परंबळ समय येता. ताचे कितली सणा कट करून नाका घालून मिक्स करया. आनी थोडे पीठ हाका असलें धरता जाल्या निमित्त हांव त्या वेळार कांड दवरलेले आनी थोडे घालता. हे हातान मिक्स केल्यार आनी काही लायक जातले निमित्त हातान मिक्स करता सर.
मीठ कशी जाल्यार म्हूण एक चूर पळयता आतां. थोडें मीठ धरता आनी एक थोडें मीठ घालता. आता हे सन्ना पोळो कायली घालून भाजीन दाखयता. लायता तेल लागोया. आता होऊन गेले. आता दवलाय नाही करचे पैसे म्हाका आतांनीचे समजता. हे चिक्की मिडियम करया. मीठ आनी परत समची ताका मिक्स जावका. अशी तापोवन कितले हें जाता करचे. आता दांकून दवरया. आता एक सायड बदला ताका. आता नेक्स्ट सायड थोडे वयर तेल हें करया. आता भाजला की म्हण पळयता. लायक जाला, लायक भाजला. आता चूर टेस्ट करून पळयता. खून आसा. भारी लागलेलो. तुम्ही कोण न्हू पळो न्हू म्हाका सांगा ती कमेंट करा ते कशें जाला म्हणून तो. हांव तुमकां मस्त थँक्स हे व्हिडिओ पळयलें. लायक करा ती, कमेंट करा ती, सबस्क्राईब करा ती आणि म्हाका सपोर्ट दियात.